जेन्ना लोक एक जाता, एकामेकाक सपोर्ट करता, कितें रॉंग जालें जाल्यार आवाज करता, क्वेश्चन करता, तेन्ना पावरान आसलेले लोक आमच्या भितर उजो पेटोवपाक, झगडी लावपाक ट्राय करता. कशें म्हटल्यार धर्माच्या नांवान, जातीच्या नांवान, पयशाच्या नांवान, राजकारणाच्या नांवान आमच्या मदीं झगडी आनी उजो लावपाचो प्रयत्न करता. आनी जेन्ना आमी झगडटा ते पसून आमची मजा घेता. आतां आमी डिसायड करपाक जाय, आमी अशेच झगडत रावतले काय एक जावन तांकां क्वेश्चन करतले. कोण म्हणटा आपलो धर्म व्हडलो, कोण म्हणटा आपले भाशेक पयलो मान जाय, कोण म्हणटा आपली पार्टी सगळ्यान बरी, पण हितून मनीसपण खंय आसा. याद दवरा, आमी अशेच झगडत रावले जाल्यार मेन मुद्द्यांचेर पड्डो पडटलो आनी गोंय काबार जातलें. आमच्या सगळ्यां मदीं तेच रगत आसा, सगळ्यांच्या दोळ्यांतल्यान तीच दुकां व्हांवता, सगळ्यांक तेच त्रास आसा. म्हणून एक जायात आनी क्वेश्चन करात.